suryo sendrim dongo tumun kurpe sago hayam bali betum templam tuja bapa dalbarancha lana boda sangi warni kautuka raya संस्राचा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो कस्तांतल्यांतय आनी दणसांतल्यांतय देव कणवळाय दाखयता विशेष कणवळाय दाखयता आनी हें सत पवित्र पुस्तकांत आनी प्रमुख जावन आयच्या सुवार्तेंत उगडापें जाता. सांत आंतोन दुर्बळ्यांचो पात्रोन दुर्बळ्यांक तांच्या कश्टां दुखांनी पावचो पात्रोन आनी आमच्याय कश्टां दुखांत ताणें आधार दिल्लो अनुभव घेवन आमी हांगासर ह्या पोंतळार आसां. आमचो देव आनी ह्या देवा बरें दुबळ्या धाकट्यांत कणवळाय दाखयलेलो सांत आंतोन आमकांय देवाच्या भुरग्यांक आनी ताच्या भक्तिकांक दुबळ्या धाकट्यांतय कणवळाय दाखोवंक आपयता आनी ह्या मुखांत्र देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापीत करच्यातय आमचें प्रयत्न करूंक आमचो सहकार दिवंक तो आमकां उलो दिता. तर ह्या मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना देवा बरें आमी कणवळी जावंक दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक पावोवंक सदांच तयार आसचीं मनशां जावन आसूंक आनी जियोंक देव आमकां ताचो आधार दिवंक दी म्हणून आमी मागया आनी हो सांत आंतोन आमच्या पासून निरंतरी विनंती करून ही कृपा आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. सांगात मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमी आमच्यो जायत्यो गरजो आमची तेसावां आमचे इरादे हाण हांगासर आयिल्लेलीं आसा. ह्यो सगळ्यो गरजो हे सगळे इरादे ह्या मिसाच्या बलिदाना सोवे बापाक आमी समर्पण दिवया. हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां ओळखून घेवया. सांगात म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव वसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत वसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच औंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो. सोमिया काकुळकर सोमिया काकुळकर क्रिस्ता
महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस पोरा देवा, सर्गींच्या राया, सर्पोद्वेदार देवा बाबा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका विनवासता, तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता. सोम्या येशू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढताय आमचे ठाकूर कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र ज्ञान सांगावी देवा बापाचे महिमे. येशू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा ससनांच्या देवा, तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या बावर्ताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तिरासरो करून दिल्लोय. ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी रासभर चलयता, ससनांच्या ससना. आमेन. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, कूड एक जाल्यार सांदे जायते आसात, आनी कुडीचे तेसर सांदे जायते जाल्यार एक कूड जातात. तेच परी क्रिस्ता थंय घडटा. आमी समेस्तांनी, जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी, स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला. आनी एकच आत्म आमकां समेस्तांक पिवानोसो दिला. कूड म्हळ्यार एकच सांदो न्हय, बगर जायते सांदे. तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी हर एकलोय तिचो सांदो. पवित्र सभेन देवान नेमला ते हे: पयले धर्मदूत, दुसरे प्रवादी, तिसरे शिकोवणदार. हांचे फाटल्यान आचार्य करताले, पिडा गूण करताले, पेल्याचे सेवा करताले, आडाळतेदार आनी विविध भासांनी उलयताले. तर सक्कडी धर्मदूत गाय, सक्कडी प्रवादी, सक्कडी शिक्षक, सक्तांकी आचार्या करची सकत आनी विचित्र भासांनी उलोवचे देणे वा भासांचो अर्थ सांगचे देणे आसा. तरी पूण ह्या सर देण्या प्रास चड वर्ते देणे जोडूंक तुमी आतूर जाया. देवाचे उतारे.
तासोलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी तासोलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो संतोषान सोम्या जयचे म्हूण ये पृथ्वीये उल्हासान ताची सेवा कर संतोषाची गीतां गावो ये ताचे समोर आमी तासलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो सर्वेस्परस देव म्हूण जाणा साया तो आमचो रसनार आमी ताची जावन आसा आमी तासोलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी तासलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो वाकण स्तुती सवे ताच्या मंदिराच्या दारवाटांतल्या अर्गांगिता सवे ताच्या आंगणान भितर सरा तासो उपकार मानदा ताचे नाव हरसिया आमी तासलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो ताची कृपा युगां युगांतरा ताचे विश्वासी संततेचे संततेक बाळता आमी तासलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी तासलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आपले परचेची भेट करूंक आयला ओडेक प्रवादी आमचे मोदे उठला देव आपले परचेची भेट करूंक आयला हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी जेजू नाईन नांवांच्या एक शहराक गेलो ताचे शिष्य आनी वडीक लोकां जमय ताचे सांगाताक गेलो शहराच्या दरवाट्या सरशीं पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हूण भायर व्हरताले मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत ती एक विधव शहरांतल्या लोकांचो वडीक जमो तिजे सांगाता आसलो
सोम्यान तिका पळयतस ताचें काळीज कणवाळ्यान भरलें. रडा नाका म्हणालो तो तिका. आनी मुखार सरन तुंबाक ताणें हात लायिल्लो. कांदेली थंयच उबे रावले. तवळ जेजून म्हणलें, तरणाट्या हांव तुका सांगतां, उठ. तवळ मेल्लो उठून बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताचे आवय अधीन केलो. सोमेस्तां भियेलीं आनी देवाची स्तुती कर म्हणाली, वडेक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशांतली ही खबर सगळ्या जुदयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजून विधवीच्या मेल्ल्या पुताक जिवंत उठोवचें घडीत सुवार्थेंतावन आमी आयकलें. हें घडीत केवल लुकाचे सुवार्थेंत मात्र आमकां वाचूंक मेळटा. हेर सुवार्थेकार ह्या घडिताचो उल्लेख तांचे सुवार्थेंत करिनात. हें घडीत घडटा नायीन म्हणल्यार एका जाग्यार, आनी नायीन म्हळ्यार गलिलयाचें एक शहर. आनी जेजू गलिलयाच्या त्या प्रांतांनी आपले मिसांव करनासतना हें घडीत जाता. ह्या घडितांतली एक विशेशता कितें म्हळ्यार म्हाका भावान आनी भयणीनो, ह्या घडितांत एक स्त्री मेतेर जाल्ली आसा. आनी हे स्त्रियेचे भोंवारी हें घडीत विणलेलें आसा. आनी ही स्त्री आसा एक विधव. तिजो घोव येदोळूच मरण पावला. आनी आतां तिजो आसलोलो एकलोच पूत मरण पावला. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, कसले कश्टांचे स्थितीर ती आसा. पळय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, प्रमुख जावन जुदेवांच्या त्या पयल्या शतमानांत असल्या स्त्रियांची स्थिती भोव कश्टांची. हर एक रितीन ती असुरक्षीत. कित्याक म्हळ्यार ह्या विधवेचो विविध रितींनी फायदो उठोवची साध्यता थंयसर आसली. आनी विविध मनीस असल्या विधवेचो फायदो उठयतले थंयसर आसले. आनी असल्या कश्टांच्या परिस्थितींत ती आसा. आनी आमी मोगाळ भावान आनी भयणीनो, पोरण्या सोल्ल्याक गेल्यार आमी पळयता देवान विशेष रितीन असल्या कश्टांत आसलेल्यांक विशेष नियमा सयत घाल्ली. मोयजे मुखांतर प्रमुख जावन विधवींक, आनी जी कोण तात्कालीक जावन एका जाग्यार जी येतात तांचे खातीर, आनी जी कोण स्थळांतर केल्लीं आसात, दुसऱ्या गांवांत हांगासर येवन रावलेलीं आसात तांचे खातीर देवान विशेष नियमां घाल्लीं. आनी ह्या नियमा मुखांतर देव ताचो विशेष हुस्को असल्या मनशांक थंय दाखयता. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो, असले मनशां असुरक्षीत. ती तांच्या गांवांत पयस आसात, तांकां तांचोच म्हणलो जागो ना, तांकां तांचेच म्हळ्यार घर ना. आनी त्या देखून देव असली नियमां घालन आपूण विशेष रितीन तसल्या मनशांक लागीं आसा
तसल्या मनशांचो हुस्को ताका आसा म्हणून तो दाखयता. आनी आमी कितें पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, किर्तनान तेंच आमी पळयता. किर्तनांनी आमी पळयता देव असल्या मनशांक चड आनी चड मोग दाखयता. असल्या मनशांक तें ताचो चड आनी चड हुस्को तो दाखयता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आयचे सुवार्थेंत आमी कितें पळयता, जो कितें हुस्को पडण्या सोल्ल्यांत असल्या मनशा तें देवातय आसलेलो म्हणून सांगलेलें आसा. तो हुस्को, तो मोग आतां आमी कोणान तें पळयता, ह्या जेजू तें आमी पळयता. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू हांगासर ताच्या मुखांतर देवाक आसचो हुस्को, असल्या मनशांत आसलेलो हुस्को आतां जेजू दाखयता. आनी प्रमुख जावन आमकां आयच्या ह्या सुवार्थेंत हो हुस्को आनी हो मोग ह्या एके विधवेतय जेजून दाखोवचें आमकां वाचूंक मेळटा. आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हे विधवेचो पूत हे दोळूस मरण पावला. आनी ताका आतां कितें करतात, तांच्या रिवाजी प्रकार तुंबांत दवरचे खातीर व्हरतात. आनी मरणाचो पुरशांव थंयसर वेते आसा. आनी जेजू कितें करता, मुखार येता आनी तांकां रावोंक सांगता. आनी तुंबाक तो हात लायता आनी तरणाट्या उठ म्हणटा. आनी थंयसर व्हडलें एक असरें जाता. मरण पावलेलो तो तरणाटो जिवंत जाता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, वय हो हुस्को जेजू थंयसर दाखयता. आनी हो हुस्को दाखयता आसतना लोक कितें करता गे म्हळ्यार ताजें सगळें गुमान त्या स्त्रीयेक दिता. स्त्रीयेक दिता. तें कशें गे म्हळ्यार आमी पळयता, पवित्र पुस्तक आमकां सांगना गे जेजू त्या तरणाट्या वयर कणवळ्यान भरता आनी त्या तरणाट्याक जिवंत उठयता म्हणून सांगना. समजालें म्हणून तुमकां चिंता. त्या तरणाट्या वयर कणवळाय दाखोवन जेजू त्या तरणाट्याक उठयता म्हणून लोक सांगना. बदलाक लोक कितें म्हणटा, सोम्यान तिका पळयतस. कोणाक पळयतस? ते विधवीक पळयतस, ते स्त्रीयेक पळयतस, ताचें काळीज कणवळ्यान भरलें म्हणटा. आनी जेजूक ते स्त्रीयेचेर कणवळाय भरली देखून ताणें त्या तिच्या पुताक जिवंत उठयलो. त्या देखून हांगासर केंद्र कोण? स्त्री. न्ही, त्या स्त्रीयेक लागून तो जिवंत जालो. ताचे उपरांत आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, तो एक पटी त्या तरणाट्याक उद्देशून म्हणटा. ते कितें म्हळ्यार, तरणाट्या हांव तुका सांगता, उठ उठ. न्ही, आनी उपरांत लोक कितें म्हणटा, तो तरणाटो उठल्या उपरांत लोक कितें करता, त्या तरणाट्याक कोणाच्या अधीन करता? आवयचे अधीन करता. हांगासर परत लोक कोणान थंय गुमान व्हरता? एके आवय थंय. हांव एक संगत सांगूंक हांव विसरलो. ताच्या पयलें पळया, जेजू त्या स्त्रीये थंय कणवळ्यान बरोवन तो स्त्रीये लागीं उलयता. स्त्रीये लागीं उलयता. तो म्हणटा, रडा नाका, रडा नाका. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हांगासर सगळे सुवार्थेंत आमी कितें पळयता गे म्हळ्यार, जेजू निजायकी त्या एका विधवेतय, ते एके स्त्री येतय जी कश्टांचे स्थितींत आसा, जी चड आनी चड असुरक्षीत आसा, तसले एके स्त्री येतय ताचें चड गुमान थंयसर दिल्लें आसा. जेजू मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी पळयता असल्या दुबळ्या धाकट्यांतय, असल्या कश्टान आसल्या थंय
कळवण्यान बरलोलो म्हणलो संदेश हांगासर तो दिता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी उपरांत पळयता असल्या कणवळ्यान बरलेल्या जेजून केल्लें तें एक व्हड असर हें पळोवन थंयसर भोवानी आसलेलो लोक विस्मीत पावता आनी एक उद्गार सोडटा. कसलो उद्गार तो कितें म्हणटा? व्हड एक प्रवादी आमचे मदें उठला, देव आपले परजेची भेट करूंक आयिल्ला. आनी थंयसर आसलेलो लोक मानून घेता तें कितें म्हळ्यार वय वो जेजू, ह्या जेजू मुखांतर देवच हांगासर भेट करूंक आयिल्ला. जी कितें कणवळाय देवान परण्या सोल्ल्यांत दाखयलेली आसा, आतां ती कणवळाय जेजू मुखांतर देव आतां हांगासर दाखोवन आसा. आतां हांगासर तो ती कणवळाय दुबळ्या धाकट्यांक दिवन आसा. वय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या जेजूचें दैवीकपण एका रितीन हांगासर उगडापें जाल्लें आमी पळयता त्या लोकांच्या उतरां मुखांतर. वय वो जेजू ताच्या कज्ञानीन जाय की तो दुबळ्या धाकट्यान थंय कणवळ्यान बरलोलो तांकां लागीं आसचो देव म्हणून तो दाखयता. प्रवादी म्हळ्यार कितें मोगाळ भावान आनी भयणीनो? प्रवादी म्हळ्यार आमी जाणाव देवा तर्फेन देवाचें उतर उलोवचे मनीस. तितले मात्र न्हय, देव मुखार कितें करता म्हणून पयल्यांत सांगून दिवचे मनीस. आनी हांगासर जेजूक एक व्हड प्रवादी म्हणून लेखता आसतना वो प्रवादी, वो जेजू व्हड एक प्रवादी आमकां कितें करता की म्हळ्यार तो केवल जेजूचें उतरां उलयता मात्र न्हय, उपरांत देव कितें करता म्हणलें तें पयलेंच तो दाखयता. ह्या तरणाट्याक उठोवचे मुखांत, जिवंत उठोवचे मुखांत तें कितें म्हळ्यार जेजू आमकां उपरांत, देव आमकां उपरांत आमकांय तो जिवंत उठयता, आमकांय तो जिवंत उठयता. तें आतां न्हय, आमी ह्या संवसाराक मरोंक पुरो, पूण मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाच्या वेळार जे आमी सतमंता, आमच्या सतमंता म्हळ्यार मागण्यांत आमी सदांच वो भावार्थ विचारता, त्या वेळार आमकांय तो जिवंत उठयतलो म्हणून ह्या घडिता तावन तो दाखोवन दिता. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, असलें घडीत पुनर्जिवंतपणाचें जिवीत घडीत आमच्याय जिवितांत जायचें जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? वय आमी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय. त्या खातीरच जेजून आमकां ताचे शिस जावन आपयल्यात, ताचे पाटलावदार जावन आपयल्यात. आनी ह्या वेळार हे रितीन आमी जेजू थंय एकवट आसतना, ताका लागीं जावन आमी जियेत आसतना कितें जाता? ह्या एकवटलेल्याचो फळ जावन आमकांय जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळटा. त्या देखून जेजूचो पाटलाव करची एक संगत आयच्या सुवार्थेंत आमकां दिल्लेली आसा. ती कितें म्हळ्यार जेजू बरें आमी दुबळ्या धाकट्यांक कणवळाय दाखोवची, विधवेंतय आमी कणवळाय दाखोवची. कोण ह्या संवसारांत असुरक्षीत आसात तांचे थंय आमी देव कसो तांचे थंय काकुळदार जावन आसा गे, तशेंच आमी काकुळदार जावचें. आमी तांचो फायदो उठोवचो न्हय, आमी तांचे तावन कितें आमकां मेळटा म्हणून आमी राखून रावचें न्हय, आमी तांची परिस्थिती आनीक कश्टांची करची न्हय. तसली मनशां जावन आमकां जियोंक आपोवणें दिवंक ना मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो. बदलाक देवा बरें कशें सुवार्थेन जेजू कणवळाय दाखयलेलो आमचो देव जालो गे, त्या परी आमी जावंक आमकां आपयलेलें आसा. जर ह्या रितीन ह्या जेजूचो आमी पाटलाव करता, जें कितें त्या विधवेच्या पुता थंय घडलें, ताका जिवंत उठयलो, तशेंच आमकां अखेरीक मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणा वेळार देवी आमकां उठयतलो आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणांत तो आमकां वांटो दितलो. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हें मिसाचें बलिदान फुडें व्हरता आसतना त्या देवा बरें आमी कणवळे जावन ताचो मोग करया. जेजू बरें आमी दुर्बळ्यांक थंय मोग दाखोवन जेजूचो पाटलाव करया. ह्या पोंतळाचो पात्रोन दुबळ्या धाकट्यांक थंय विशेष हुस्को आनी विशेष
मोग दाखयलेलो पात्रण ताचे बरें आमचें जिवीत तसलेंच आमी करूंक प्रयत्न करया आनी खंडीत जावन ह्या वेळार आमचें जिवीत त्या जिविताचो शेवट त्या सर्गेच्या राजांत जोडूंक पावतलें हे दिशेन देवताचो आदार देवताची कृपा देवताचें भरपूर बेसांवां आमकां दिवं दी म्हणून एका काळजान आनी एका मनान आमी मागया. मोगळ भवन आनी भयणीनो, देव काकुळतदार आमची काकुळ तो पावता आनी आमकां ताचो व्हड आदार दिता. त्याच विश्वासान त्याच भावार्थान आतां आमची मागणी ताचे समोर आमी दवरया. ताची काकुळट आनी ताची दया मागया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन उरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबा गवळे बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ ताच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सत्यानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार आनी अन्याय संडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बोलोवन तांची जिणी होगडय नशे बघा तुझ्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गीचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुझ्या मोगाळा सांत अंतोनीच्या भक्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी ते सवां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कर सुस्कार हाडून ह्या पुंचत्याक आयल्यात तांची आशा अपेक्षा सफळ कर आनी तांकां तुझ्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिड्यान कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुंशतेच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी शंभरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक अशी सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कसकी गरजां पासत आमी मागया. जायत्या जाणांनी तांच्या गरजां खातीर मागूंक सांगिल्लें आसा. जायत्यांक आमची मागणी आमी बसयलेली आसात. देव आमची आनी तांची जण एकल्याची मागणी स्विकार करून दी आनी जो आदार सोदून आमी ताचे सरशी येता तो आदार आमकां वेळा वेळाक दिवं दी म्हणून आमी मागया. सर्गींच्या बोमोगाळ बापा पवित्र पुस्तकांत तुवें उगडापे केल्ली तुजी काकुळट तुजो मोग तुजी कणवळाय ओळखून तीच कणवळाय आतां ह्या काळारी आमकां तुज्या भुरग्यांक मेळटा म्हणल्या विश्वासान तुजे समोर दवरलेली आमची मागणी आमचे कश्ट सांत अंतोनीच्या भक्तांचे इरादे त्या सावां तूं दयेन मानून घे आनी तुजी उरती दयाळाय तुजो आदार दिवन आमचें तें दाखय म्हणून आमी मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. घेऊन दुर्बळ काणिको आयल्या बेटोंक बापा वायट वंडो हो आमचो ओपून दिता आतां वावर आमचे जिणयेस समर्पिता तुका मोग आमच्या काळजाचो भेटयता ये बापा सर्वेस्परा
राया काणीक जावन आज आमकां स्वीकार तूं कर बापा सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया काणीक जावन आज आमकां स्वीकार तूं कर बापा. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळमेक आमच्या नक्य पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गेंच्या बापा, भाग्यवंत पदवाच्या अंतोनीच्या नोवेनांच्या दिसा कुशेन आमी तुका हो यज्ञ समर्पिता. ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता आनी आमकां आनी आमचें सर्व तुका समर्पण दिता. हे आमचें समर्पण तूं स्वीकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं, तुमच्या सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पदवाचो अंतोन तुज्या भक्ताच्या मना हो नोवेनाचो दीस संभ्रम तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तळपारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. उंसर्गी तुका जय, उंसर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंसर्गी तुका जय, उंसर्गी तुका जय. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कस मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good pergatuya Jesu तुझे मरण आम्ही समारंगा तुझे पुनः जीवन पोन आम्ही परगडता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा जेराल्ड आयसाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे मे संगाती भगवंत जुसे तिचो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें सुशिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवडके पदव्याने महिमा तुजी ससनांच्या ससनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळ कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळ कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत ती न्हीज जावन सुभाग्य सम्यांत तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली मोमोजो तुझ्या पवित्र जेवणाक त्रेकता सांगात तुझो करू मोगाक तुझ्या लालेता ये जेसू काळजान मोज्या राखून हांव आसा तुका ये तुवेगी रावत संगी काळजान मोज्या आत्मो मोजो तुझ्या पवित्र जेवणाक त्रेकता सांगात तुझो करू मोगाक तुझ्या लालेता ये जेसू काळजान मोज्या राखून हांव आसा तुका ये तुवेगी रावत संगी काळजान मोज्या मास तुजे खाण आत्म्याचे मोमोजो तुझ्या पवित्र जेवणाक त्रेकता सांगात तुझो कर मोगाक तुझ्या लालेता ये जेसू काळजान मोज्या राखून हांव आसा तुका ये तुवेगी रावत संगी काळजान मोज्या काळजींतले रगत तुजे सासणी जिवीत आमकां दिवचे मोमोजो तुझ्या पवित्र जेवणाक त्रेकता सांगात तुझो कर मोगाक तुझ्या लालेता ये जेसू काळजान मोज्या राखून हांव आसा तुका ये तुवेगी रावत संगी काळजान मोज्या प्रार्थुया देव आमच्या सर्गेंच्या बापा जेजू आमचो जिव उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय तोच आमचो गुरू ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या करण्यांनी तें पाळूंक
आमकां कृपा दी म्हण भाग्यवंत आंतोनीच्या नोवेना दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडकार केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत सुमार 350 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा तो वळतावन ह्या दिसा वरेग हजारो भक्तिकां हांगासर येवन गेल्लेलीं आसात आनी तांच्या जण एकल्या पासत सांत आंतोनीन विनवणी केल्ली आसा आनी देवाची व्हड कृत्यां तांच्या जिवितांत जायशें ताणें आदार दिल्लो आसा त्याच बरोवरशान त्याच विश्वासान ह्या पुंतळार आसच्या तुमची मागणी सांत आंतोन देवा मुखार निरंतरीत दवरून दी आनी तुमकां गरजाचो आधार दिसपट्टे जिणेंत तुमकां तो उदारपणी दिवं दी म्हणून हांव मागतां तशेंच म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यांत मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना तुमचे पासत तुमच्या इराद्यां पासत हांव मागतलो म्हणून म्हजी मागणी हांव तुमकां बसयतां ह्या पुण्यशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण आयताराचें हांगासर सकाळीं 10:30 वरार मीस आसा ह्या मिसांत तुमी हजर जावंक तुमकां अवकाश आसा ह्या पुण्यशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज असलेल्याने फना मुखांतर सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या अशें येतेल्यांनी सुरवेरेस आमकां कळोवचें ह्या पुण्यशतांत धार्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंता बेंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वात्यानेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार दया करून स्टॉलाक भेट दियात मिसां दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत ह्या पुण्यशतांत अभिवृद्धीची जायते योजना हाती घेवचें चिंताप आसा ह्या योजना पैकी आमी हाती धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांचो आसरो ताचें काम थंयसर बरान जावचें तुमी पळयतात कशें देवाक दुबळ्या धाकट्यांचो हुस्को आसलो गे आनी तसो हुस्को जेजून दाखयलो गे आनी आमकांय दाखोवंक उलो दिलो गे ताच्या उल्याक पाळो दिवंक ताच्या उल्या प्रमाणे आमी जियोंक हो एक आमकां अवकाश अशें लेखून कोणायकी ह्या काकुळतीच्या कामांतय दान दिवंक आसा जाल्यार हात मेळोवंक आसा जाल्यार तुमचें उदार दान आमकां तुमी दफ्तरांत दिवयेत तुमचे पासत आमी सदांच मागतेल्या आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो आमी उपकार दवरता तुमकां देव बरें करूं प्रत्येक जावन आयच्या दिसा संगीत दिलां फेलिक्स डिसोजा पियूस नगर फिरगजेचो तांचो उपकार दवरता हर एका मंगळारा किर्तनां गावंक कुमो करच्या रिना मेंडोन्साचो आनी तशेंच गायनां करूंक आमकां सांगात दिवच्या फिलोमेना टिचरीचो हांव उपकार दवरतां तुमकां देव बरें करूं आमी उबे रावया नोवेनांचें गीत आमी गावया पीडे
आदल्या बांगड्या मेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक भुजोन काडटा. पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणे भक्तीपणे आमी म्हणया. ये वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानाच्यो सांकळी तुटून पडतात. तोंटे उठोवन सोलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळतात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास न पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पात्यांनी तुजेर दवरन तुजे कुमाक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. ये केरेकट्टेच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष. ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. सांत आंतोनीचे विनवणेन देवातावन जायते उपकार ताच्या भक्तिकांक फावो जाल्यात. प्रमुख जावन एकल्याचें प्रसूतपण बऱ्यान जालां आनी चरको भुरगो तांच्या कुटुंबाक फावो जाला. सांगाता एकलो भाव इस्रायल वचोंक प्रयत्न करन आसलो आनी सगळें प्रोसेस ताणें चिंतलेल्याच्या की सडीत वेगान तें जालां आनी आयच्या दिसा तो इस्रायलाक भायर सरला. तशेंच पोरेकले कारवारची स्त्री आयिल्लेली. तिच्या कानाच्या भितर काना कुशीन एक ट्युमर जाल्लें आनी हें ट्युमर बेगीनच तिका जाला म्हणून कळ्ळें आनी तें ऑपरेशनी जायते कश्टांचें ऑपरेशन आनी तें ऑपरेशन करूंक धाकटेरी सुलभेन मेळनात. असल्या वखदां तांकां देवान मुंबयंत एक बरो धाकटेर फावो केलो. टाटा आस्पत्रेंत एक 25 वर्सांचो अनुभव आसलेल्या धाकटेरान तें ऑपरेशन केल्लें आनी ती म्हणटात तें ऑपरेशन इतलें कश्टांचें गे. एक शीर सयत सुकोवन तांणी कट्ट केली जाल्यार एकच दोळ्यांक कनेक्ट जावची शीर ती जाल्यार दोळ्यांत तावन कळमीत नासतना निरंतरी दुकां वळोवन येतात खंय. ती दुकां रावोंकूच जायनात खंय. एकच दुकांच आळवणूच वेतात खंय. कितलें रडल्यार तुका दुकां येनात. न्हय जाल्यार आनी एक शीर ती कट्ट जाल्यार तुजें तें कितें सलायवा ग्लँड्स आसात आमच्या जिबेर ते एफेक्ट जातात खंय आनी ती शीर कट जाल्यार एकच केदळाय तुजी तिंपी देंवनूच आसता खंय. ती रावोंकूच जायना. या तुजी सगळी तिंपी ती बंद पडटा रावता. तिंपीत तुज्या जिबेर ती येना आनी असलें कॉम्प्लिकेशन. ती म्हणूंक लागली आनी एक शीर कट जाल्यार सगळें तोंडच डिस्टॉर्ट जाता आनी असल्या एका परिस्थितींत देवान जाय की तांकां आदार दिल्लो आसा आनी तें ऑपरेशन सक्सेस जाल्लेलें आसा आनी ती बरी जाल्लेली आसा आनी परच्या दिसा ती हांगासर येवन सांत आंतोनीक अर्गां दिवन गेल्या आनी देवाक अर्गां दिवन ती गेल्या. आनी सांगाता एका भयणीन आत्तां म्हाका सांगलें ती तिची कुटुंबांची UK विजाक प्रयत्न करनासली आनी UKची विजा तांकां मेळ्ळ्या.
पर एकलो भाव आयिल्लो तो कोप्पा तावन आयिल्लो आनी ताणें सांगलेलें आसा ताणें काण गेल्ल्या जाग्यार मस्त समस्या आसले पूण ते समस्ये एका फाटल्यान एक पयस गेले आनी तांणी त्या जाग्यार बोरवेल काडले 2 बोरवेल काडले आनी दोनी बोरवेलांनी तांकां उदक मेळोंक ना ह्या दुसऱ्या बोरवेलांत तें कितें जालें म्हळ्यार उपरांत ताणें पळयलेल्या वेळार कितें जालें म्हळ्यार आपापीच ताणें आनी उदक मेळना म्हणून तो बोरवेल काडटल्याक फाटीं धाडलें खंय तो फाटीं थोडी वाट गेल्लेंच तो पळयत आसतना उदक घसघस्या म्हळ्यार बरें तें खंय तावन तो म्हणटा देवून आयलेलें म्हूण म्हाका कळना तें उदक देवोंक सुरू केलें तशें तो हांव चिंता कालच्या दिसा त्या बोरवेलाचें उदक हाडून हांगासर आयिल्लो त्या खातीर मोगाळ भावान आनी भयणीनो सांत आंतोनीचे विनवणेन वर्ती आजापां भक्तांच्या जिवितांत जाल्लीं आसात देवान सांत आंतोनीची विनवणी मानून घेवन वर्ती असर्या भक्तांच्या जिवितांत केल्लेलीं आसात ह्या पसत त्या देवाक अर्गां दिता आसतना आमच्या पसत विनंती केल्ल्या सांत आंतोनीस उपकार भोगवता आसतना त्याच विश्वासान त्याच पातयेन आमचे हेर गरजो ताचे समोर दवरया शिकोवंक जणवाय आनी बरी मत येवंक आनी शिकलें उगडासान दवरूंक बरें इंटर्नशीप मेळोवंक घरांत शांत समाधान आसूंक ऑपरेशन जाल्लें बेगीन गूण जावंक बरें काम मेळोवंक पायल्स आनी शुगर कोलेस्ट्रॉल बरें जावंक घरा वचोंक वाट मेळोवंक स्वंत बिझनेसाक वाट उक्ती जावंक 2 जाग्यांक पयल्यांची वाट उक्ती जावंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी भलायकी मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक विपरीत मोटाय उणी जावंक गमांचे एलर्जीक लागून आंगार पडुलीं काळीं कथां वचोवंक आशिल्लें काम मेळोवंक एकल्यान काजार जावंक मन करूंक एकल्यान काजार जावंक मन केल्लेलें आसा ताणें दाखयलेली सैरीक पसंद करूंक आनी बेगीन ताचें काजार जावंक CA परीक्षा पास जावंक नर्सिंग 3rd आनी 4th सेमिस्टरांत डिस्टिंक्शन येवंक अक्रम जावन घरांत रावलेल्या एकल्यान बेगीनच घर खाली करूंक हातांक बळ मेळोवंक युरीन समस्या सारकें जावंक सुडाळ उलोवंक जावंक आनी भलायकी सुदरावंक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक आमाल पियेवणे आनी खोटी इश्टागात पयस करूंक अन्य स्त्रियांचो संबंद सोडूंक सोसायटीचो वेव्हार बरो जावन सोसायटींत घाल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक रीण फारीक करूंक आदार मेळोवंक काम करूंक हाती पांयांक बळ मेळोवंक पिडा गूण जावंक लग्न बेसांत तीर रावंक पवित्र जिणी बऱ्यान जियोवंक हेरांच्यो दोशी पयस वचोवंक आर्थीक अडचणी पयस वचोवंक पेयींग गेस्ट जावन रावंक जागो मेळोवंक काळजाच्या समस्यांक चिकित्सा जावन गूण जावंक रक्तांत आसली एलर्जी गूण जावन आदली भलायकी फाटी मेळोवंक काजाराचें आनी रोसाचें कार्य कितेंच उणेंपण नासतना जावंक पोटाच्या स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक शुगर आनी कोलेस्ट्रॉल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक UKची विजा मेळोवंक बऱ्या फुडाराचे अवकाश मेळोवंक गांठी बावळे आनी पाठदूख गूण जावंक घरच्या रुकाडाक येवची वाळत पयस वचोंक पोट दूख आनी वोंक रावंक पीजींत आनी हॉस्टेलांत बरें वातावरण मेळोवंक शिकाप मतीक वचोंक आनी समजोवंक आनी परिक्षांत आनी थीसीस पेपरांत बरें करून बरोवंक स्ट्रोक जाल्लो गूण जावन सोलोवंक जावंक राग आनी बें पयस वचोवंक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक विजा मेळोवंक विजिटींग विजाचेर वचून काम सोदतेल्यांक बरें काम मेळोवंक घरांतले सर समस्या पयस जावंक परगांवांत आसलेल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक दाव्याच्या परिक्षेंत बरे अंक मेळोवंक तोंडा वयले फोड गूण जावंक तशेंच हेर गरजां खातीर आमी मागया बरें घर मेळोवंक बरें जिवीत मेळोवंक भलायकी मेळोवंक जिणे संगतीन मेळोवंक कुटुंबांचें जिवीत बरें जावंक परमनंट रेसिडेन्सी मेळोवंक कामांत जाय पुरती प्रगती जावंक भद्रते मेळोवंक एकली इस्रायल काम करन आसा तिचें जिवीत बरें जावंक दोळ्यांचें ऑपरेशन आसा तें बऱ्या तरेन जावंक ह्या गरजा सगळें आमच्यो ह्या वैयक्तीक गरजो आमी मेळोवया
आनी सांत आंतोन विनंती कर देवाचो आदार आमकां जोण दितलो म्हणल्यार त्या विश्वासान आमी हें मागणें फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार दे ती मागणी स्विकारसूं दी. सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वारांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तच्या बसण्याक आमी फसोवचे खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर आमी मागया. सोम्या जेजू क्रिस्तान तुंबाक हात लावन मेल्ल्या त्या विधवेच्या पुताक जिवंत केलो आनी ताका ताच्या आवयादीन केलो. त्याच जेजूची सकत पिडेंत आसलेल्यांक कश्टांत आसलेल्यांक फावो जावं दी आनी ते सक्तेन तांकां ताणें आशेवची पुर्ती भलायकी मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. सोम्यांचे नांवी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयनायक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या येसोवे आसूं. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी ससाण देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस कुडीनी वतून कोस्तोनच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपा सांतले तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तान पयस कर. तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हळी दादोस काय तांची जावं दी. अशें शांती जोडोलीन ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवाचो आशिर्वाद आनी रेलिकेचो आशिर्वाद घेवच्याक आमचे तकले आमी बागोवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरून. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखून. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबें सदां काल रावूं. सेवंपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा तुज्या उदारपणान आनी भक्तींच्या उदारदानान आयच्या दिसा हें जेवण तुवें आमकां फावो केलां. ह्या पासत तुका अर्गां दिता आसतना हें जेवण सेवच्या आमचेर आनी ह्या जेवणा खातीर दान दिल्ल्या मेस्त तुज्या भुरग्यांचेर तुजे कृपेचें आशिर्वादां घाल. तुजी जतन आमकां सदांच लाभय. हे जतनेन आमचें जिवीत तूं सदांच चलोवन व्हर आनी एक दीस त्या सर्गींच्या राजांत तुवें आमकां तयार करून दवरलेल्या जेवणान आमकां सट्टांक तूं बसय म्हणून आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. निमाणें गीत आमी गावया. सांत आंतोनी वर्ती तुजी देणी आयल्या तुजे लागी भक्तीपणी. सांत आंतोनी मागता खालतेपणी दी आमकां समजणी भर देण्यानी. तूं आमकां सगळ्यांक तूं सय पावच्या त्या सर्गाच्या सुखां. तूं आमकां सगळ्यांक तूं सय पावच्या त्या सर्गाच्या सुखां. अजपा करून
पावलय तूं सगळ्या जिणयेन मोडना दोतोर तूं जालोय सादी जिणजी येलो क्रिस्ता मोगाक विंगून धरलो सांत अंतोनी वर्ती तुजी देणी आयल्या तुजे लागी भक्तीपोणी सांत अंतोनी मागता खालतेपणी दी आमकां समजणी बरदेण्यानी तूं आमकां जाय सगळ्यांक तूं जाय पावच्या त्या सर्गाच्या सुखांत पुत्रा सोबे ओंकार मोरी आशीर्वाद देव आमकां जेसूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवान क्रिस्ताचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.